म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, आयज आमी नियाळ देवाच्या उतराचेर कोत्ताना हें आमकां दिसून येता की देवान आमकां इतली लागशिल्ल्या संबंदान घडोवन हाडल्या. कोणा वरवीं? जेजू वरवीं. आनी हांगसर ताणें म्हणलां, आपल्या नांवाचेर विस्वास ठेवतल्यांक देवाची भुरगीं जावचें ताणें देणें केलें. तर जितली आमी जेजूक वळखता, आनी तो कोण? हांगसर आमकां सांगला, तो उजवाड. आनी ह्या उजवाडाक आमी तर लागीं आसत जाल्यार ताचो उजवाड आमच्या उतरांनी, कोन्यांनी आनी चालींतल्यान दिश्टी पडोंक लागतलो. कृपा आनी सोत जेजू क्रिस्ता वरवीं आयल्यांत तो आमकां ही कृपा आनी सोत शिकयता. पयल्या वाचपान आमकां सोता विशीं उल्लेख केलेलो आसा. आतां पळयात, आमी सकाळचो सुर्या वयर येता तेन्ना पळयता, आमी तर ताका फुडो करीत ताचो उजवाड आमचेर पडटलो. आमी तर ताका फाट करीत जाल्यार आमी काळोखांत आसतल्या. तर आमी कशे भशेन भितरल्यान ताका आजीर जाता, कित्याक ताचे वरवीं आमी सगळीं जाणां घडोवन आयिल्लीं आसा. तो आमचे भितर आसा आनी बावतिस्मा वरवीं तो आमचे भितर जियेता. तर भितरल्यान आमी ताका आजीर जावंक जाय, पाठ करूंक फावना. पाठ आमी कशी कोत्ता? जेन्ना आमी आपल्यापणान जियेता, ताका विसरता आनी हांव कोत्ता म्हणटा. हे भशेन तर आमी जिवीत आमचें जियेत जाल्यार मागीर आमी स्वतान जियेना. कित्याक जेजूच जावन आसा उजवाड, सोत. आनी तो आमकां आमची चिंतना, आमची भावना कितें आसा ती ताका दिली म्हणटच तो ती सगळीं बदलता आनी ती आपल्या उजवाडान, सोतान आनी ताचे शक्तीन, कृपेन आमी दुसऱ्यांक बरेपण करता. तर भाग्यवंत फ्रांसीसच्या वयल्यान हेंच ओळखून घेतलें आपल्या जिवितान. आनी ते मेरेन सावन तो आपल्यापणांत न्हय पूण जेजूच्या जिवितान जियेतालो. आनी हांगसर कितें सांगलां? तो सदांच मागण्यांत आनी दोणमणीन आपलें जिवीत सादतालो. म्हणजे उपवासान. उपास कसले आसलेले? उपास कितें? म्हणजे हिचीच वस्त आमकां आपल्या ताब्यांत करून ताचे गुलामपणान आमी जियेना. दोरात म्हणा, आमी जेवणाचो उपवास करता न्हय. जेवण आमकां जायच, त्या वेळार आमकां मेळना जाल्यार आमी सारकी कासावीस जाता. पूण हें कितें जाता तें आमकां कंट्रोल करता. त्या वेळार जायत नाजाल्यार आमी सारकी रागार जाता, कितें कितें करूंक लागता. म्हणजे आमी तांचे गुलाम जालेले आसा. ना, उपवास केलो म्हणटच ह्या गुलामपणांतली आमी भायर सरता आनी आमकां जाय पळय तशें आमच्यान मागीर जेवंक जाता. ही भितरली स्वतंत्रताय आमकां मेळटा जेन्ना आमी असले दोणवणींत रावता, असले उपवास करता. तर ह्या दिसा आनी ह्या निमाण्या दिसा आमी परतून आमचें जिवीत जेजूच्या जिवितान घालून नवसरूंक ताचीच कृपा मागया. पयले सुवातेर आमी हें वळखून घेवया की जेजूच्या नांवांत आमकां सुटका आसा. दुसरें, जितली आमी ताका फुडो करून आमचें जिवीत जियेतल्या आनी तुमकां हांवें दाखयलां कशे भशेन ते भशेन जियेली म्हणटच आमकां उजवाडांत जियोंक मेळटलें. आनी तिसरें म्हणजे सदांच भितरल्यान सावन ताका आमी आजीर जावन जियोया, ताच्या उजवाडांत रावया आनी ताचो उजवाड आमच्या उतरांनी, कोन्यांनी आनी चालींतल्यान दुसऱ्यांक अणभवंक मेळटलो आनी तांचें जिवीत मागीर बदलतलें. जशे भशेन भाग्यवंत फ्रांसीस शेवेरचें जिवीत हे भशेन तो जियेलो आनी इतलीं वर्सां जालेलीं आसा. आयज पर्यंत पळयात आमी कितलीं हांगसर येता. कित्याक लागून येता? कित्याक तो न्हय, जेजू ताचें सगळें आयज पर्यंत वावुरता. आनी हें म्हत्वाचें की ताचो उजवाड आमच्या उतरांनी, कोन्यांनी आनी चालींतल्यान दुसऱ्यांक आमी दिवंक जाय. सगळीं जाणां आमी दोळे बंद करया.
एकूच मिनूत ताका आमी आजीर जावया. तो आमचे भितरची येता. ताचें सगळें आमचें जिवीत उदिकान उदीक घडोवन हाडच्याक आतां ह्या समोरपणांत हे भेटवणेंत देवाक भेटोवया.